आवयन म्हाका एक सांगलें, बाबा केन्नाच कोणाच्या तोंडांतल्यान पाड पडूं हें उतर केन्ना घेनाका, पाड पडूं तुजें हें उतर केन्ना घेनाका. तें आयज पासून हांव मानता. म्हणजे आवयच्या हांवें लायफ पळयलां. आमची नेबर बेबर आसा न्हू, तांकां अशें विस्तिदा अशें फाटल्यान लिपोवन पासून व्हरून तांच्या भुरग्यांक चपाती कितें बी अशी दिवपी. सो एक भाव आसा ताका एक संवय आसली अशें करपाची. सो म्हाका खेळपाक वय जाल्यार न्हू हांव हो सावंड आयकतालो. हो सावंडाचेर कळटालो म्हाका तो भायर आहा काय भितर आहा. म्हणजे लायफ वॉज डिस्टर्ब्ड, चायल्डहूड वॉज डिस्टर्ब. सो म्हाका कोणें सांगलें त्या घरार फातर मार न्हू, हांव आनी विचारनासलो कित्याक, काडलो मारलो फातर. जाय ते पावटी जायचा म्हणटा तेका मातशें प्रावड असो. म्हणजे कितें न्हू, स्पेशली चलयो बलयो जाल्यार हांव स्मायल करूंक वचना, भिरांत दिसता. स्मायल केली म्हणटा आनी तें म्हणलें आनी कितें आपणाक स्मायल करता, पयलोच भिता हांव. सो ताका लागून स्मायल करपाक वचना. ऑपरेशन थिएटर हाडटाना म्हाका असो कडकडो आनी हांव सगळीं रडता, म्हणजे मरता म्हणून खबर जाली मेलो म्हणून. गांठो बांठो मारल्यो, आमचे गांठो मारता न्हू त्यो बी मारल्यो. पूण त्या वखदार न्हू ताजो बापूय, हांवें त्या किडनी ताका हेल्प केल्लो पळय, त्या भुरग्याक घेवन ताजो बापूय आयलो. आनी हांव असो कडकडो त्या भुरग्यान म्हाका असो हात लायलो, बाबा